मोगाच्यानो देव बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक मोगाच्यानो देवान भोव सोबीत संसार रचला तशेंच प्रकृती रचल्या आनी आमकां सोमेस्तांक ह्या प्रकृतीची सोबाय पळोवंक आमकां ह्या संवसारांत धाडलां आनी मनीस प्रकृतीची सोबाय पळोवंक ताच्या मोतीक समाधान मेळच्या खातीर वेगवेगळ्या जाग्यांनी वचून प्रकृतीची विस्मितां पळोवंक संतोश पावता। ह्या दिशेन हर एका देशाचे गव्हर्मेंट प्रवासोद्यमांक प्रमुख प्राधान्य दिता। त्या दिशेन आमच्या मुल्कीच्या शांभवी न्हंयतडीर आमच्या कोंकणींत आमची गांवची प्रकृती सोबाय आख्ख्या संवसारांत प्रसार जावच्या उद्देशान विविध गांवच्या लोकांनी येवन आमच्या मुल्कीची प्रकृती सोबाय तशेंच आमच्या कोंकणीची सोबाय आख्ख्या संवसारांत आमच्या मुल्कीची ग्रेस्तगाय प्रसारूंक ह्या सोबीत शांभवी न्हंयतडीर आमच्या कॅन्यूट फुटाडून पेसिफिको दी डॅन्सिंग सोल्स म्हणल्यार रेसॉर्ट निर्माण केलां आनी आयच्या दिसा ह्या उद्घाटनाक आम्हा सर्वांक आपोवणें दिलां आसता ताच्या आपोवण्यांक पाळो दिवन आमी सोमेस्त हांगासर जमल्यात तुमकां सोमेस्तांक कॅन्यूट फुटाडो तशेंच तांच्या कुटुंबा तर्फेन स्वागत सुस्वागत। रेसॉर्ट उद्घाटन कार्याक आमचे विगार बापू एंटोनी शेरा येवंक आशिल्ले तांकां कारणान तर येवंक जावना जाल्यार आमच्या मुल्कीचेच जावन आसचे फादर मेल्विन फेरावा हांगासर आयल्यात। ते महाराष्ट्रांत आतां आपली सेवा दिवन आसात। ह्या कुटुंबाचेर मोग दवरन आयच्या ह्या उक्तावण कार्याक तशेंच हांगासर आशिर्वचन करन आनी देवाची विस्नार बेसांवां मागोवंक हांगासर आयल्यात। फादर तुमकां कुटुंबा तर्फेन स्वागत सुस्वागत। तशेंच आयच्या ह्या भोव सुंदर कार्यक्रमांक वाड्याची गुटकाण जावन आसची आयडा पिंटो हांगासर आसात। आमच्या आयडा पिंटोक जोरान ताळयांच्या आवाजा मुखार आमी तिका स्वागत करया। तशेंच हे रेसॉर्ट कार्याचें उक्तावण कार्य आमचे कॅन्यूट फुटाड्याची आकयच्या मालगाड्या हातांतल्यान करचें म्हणले आशा कॅन्यूट फुटाड्याची जावन आसा। ते देखून हांगासर एलसी फुटाडो आयल्यात तुमकां कुटुंबा तर्फेन स्वागत सुस्वागत। तशेंच आमच्या पंचायत मेंबर जावन आसची सैना डी अल्मेडा ह्या भोव सोबीत कार्यक्रमाक हांगासर आयल्या। सरिताक आमकां आमच्या ह्या फुटाडो केल्या कुटुंबा तर्फेन स्वागत सुस्वागत। ಪ್ರೀತಿಯ ಹಿಂದೂ ಬಂಧು ಬಾಂಧವರೇ, ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ಮುಲ್ಕಿ ಶಾಂಭವಿ ನದಿ ತೀರದ ಪ್ರಕೃತಿ ಸೊಬಗನ್ನು ಇಡೀ ಪ್ರಪಂಚಕ್ಕೆ ಪರಿಚಯಿಸಲು ಇಲ್ಲಿ ಪೆಸಿಫಿಕ್ ದಿ ಡ್ಯಾನ್ಸಿಂಗ್ ಸೋಲ್ಸ್ ಎಂಬ ರೆಸಾರ್ಟ್ ಅನ್ನು ನಿರ್ಮಾಣ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ। ಇದರ ಉದ್ಘಾಟನೆ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ಆಗಮಿಸಿದ ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಸ್ವಾಗತ ಸುಸ್ವಾಗತ। देव बरें करूं। आनी आतां हांगासर पयल्यान पयलें हांगासर न्हंयतडीर दोन बोटीक हें पिंत बांदून दवरलां। आमचो कॅन्यूट फुटाड्याची आशा जावन आसा तिच्या आकयन तें पिंत कातरूच्या मुखांतर आयचें उद्घाटन करीचें म्हणून आशा जावन आसा। ते देखून आमी सोमेस्तां आतां आमी सर हांगासर न्हंयतडीर वचचें आनी आमच्या कॅन्यूट फुटाड्याच्या आकयन पिंत कातरूच्या मुखांतर आयच्या रेसॉर्टाचें उद्घाटन करीचें म्हणून हांव विनंती करतां। देव बरें करूं। बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। आमी आमचो वावर करून दिसपडतो ग्रास सोडून जाय म्हण देव आशेता आनी हे दिशेन तो आमकां आदार दिता। देवान आमकां दिल्ले बुदवंतकायेचो फावो तो उपयोग करून
व्यवहारा मुखांतर आमचे कुटुंबाचें बरेपण सोदूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आमकां दिसपडतो ग्रास सोडूंक दफ्तरां, दुकानां आनी कारखाना विविध विधानां आसात. देखून आज आमी ह्या नव्या नैसर्गिक मनोरंजन दिवच्या ह्या वावराचेर, तिच्या मालकाचेर आनी वावरड्याचेर देवाचे बेसांव मागया. सांगात आमी गीत गावया. हे देवा मोगाळा तारुका सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सशी येवका शेतां, संसार तुवें रचलोय, सुंदर तो केलोय, रावे सारके नेटोन मनशाराय केलोय, होकळी तुका सदां फावो रचणारा. हे देवा मोगाळा तारुका सृष्टी आनी मनशा रचणारा, तुजे सशी येवका शेतां. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू म्हणालो, सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. एक मनशाक आपलें घर सोडून परगांवांक वेताना आपल्या नौकरांक आपयलें आनी आपल्या दुडू बदकाची तांकां जबाबदारी दिली. हर एकल्याक ताचे ताचे सामर्थ्य तेकीत ताणें दिलें. एकल्याक 5 तालेंतां, दुसऱ्याक 2 तालेंतां आनी तिसऱ्याक 1 तालेंत. उपरांत तो पयणार गेलो. 5 तालेंतां घेतलेल्या नौकरान ती वैवाटाक घाली आनी सडीत 5 तालेंतां जोडली. तशेंच 2 तालेंतां घेतलेल्यान आनीक 2 तालेंतां जोडली. पूण 1 तालेंत मेळिल्लो नौकर गेलो आनी धरणीत एक फोण करून आपल्या धनयाचो दुडू ताणें पूर्ण दवरलो. जायत्या काळा उपरांत तांचो धनी फाटीं आयलो आनी येतच तांचे लागचें लेख घेवंक लागलो. देवाचें उतर हें. देवान हो संसार रचला आनी मनशाक ताचो अधिकार दिला. मनशान काम करून ताचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक जाय म्हूण देव आशेता. देखून आमी करचें काम गरजेचें. देव रचणार जाल्ल्यान तो वावरता. जेजू देवाचो पूत तरी ताणें सुताराचें काम केलें आनी आमचो वावर पवित्र केलो. सांत पावलान पुरा साण लेखीन आसतना जेजूची सुवार्थ परगट केली आनी गरज पडलेल्या वेळी काम करणी पोटाची भूक थांबयली. काम केल्ल्या वरवीं आमी देवाची खुशी करता आनी दिसपडतो ग्रास सोडता. तशेंच ह्या संवसाराचे प्रगतीक आदार दिता. आज ह्या नैसर्गिक मनोरंजन दिवच्या ह्या वावराचेर देवाची दया आनी बेसांव मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, देवान हो संवसार रचला आनी मनशाक ताचो अधिकार दिला. मनशान वावर करूंक जाय आनी हो संवसार संपूर्णतेक पावोवंक ताचे संगी वावरूंक तो आशेता. देखून आमच्या वावराचेर ताची कृपा मागया. आमचे जबाब जावं दी. बापा, तुज्या बोळान आमकां बर. आमच्या वावरा मुखांतर हे पृथ्वेर देवाचे राज स्थापन करूंक कृपा दी म्हूण मागता. बापा, तुज्या बोळान आमकां बर. सर्व वावरड्यांनी तांच्या वावराचें महत्व समजूंक तांची मोत उजवाडाय म्हूण मागता. बाबा, तुज्या बोळान आमकां बर. आमच्या वावरा मुखांतर आमच्या परिसरांत प्रगती हाडूंक आमकां बरें मोन दी म्हूण मागता. बाबा, तुज्या बोळान आमकां बर. आमच्या निस्वार्थी वावरा वरवीं आमकां आनी हेरांक तृप्ती हाडूंक आमकां आदार दी म्हूण मागता. मागता आमी ह्या नैसर्गिक मनोरंजन दिवच्या मालकाचेर कॅन्युट फुतार्डो आनी तांणी हे भोव वर्तें एक मेट घेतला. त्या वावराचेर तुजे बेसांव आसूं आनी हांगासर जायत्या लोकांनी येवन मनोरंजन घेवन सुरक्षीत उडास बरीत घडयो घेवन घरा फाटीं वचूंक तूं तांकां फावो कर म्हूण आमी मागता. बापा, तुज्या बोळान आमकां बर. आतां व्यक्त केल्ल्यो आनी काळजा मनांत आशिल्ल्यो वैयक्तीक सर्व गरजो जेजूच्या पांयां तळा दवरून ताणें शिकयल्ले मागता आमी म्हणया. आमचे बाबा, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी सका जाता तशेंच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो रास आमकां दी आनी प्रार्थुया.
देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुता जेजून आपल्या हातांनी सुताराचे काम केले आणि मनशा वावराचे महत्व उबारले. आज आम्ही आशीर्वाद करच्या ह्या जाग्याचेर तुझे कृपे देण्याचो शिवोर वत. ह्या नैसर्गिक मनोरंजना मुखांतर जायत्यांक आणि प्रत्येक तरान ह्या कुटुंबाक दिसपडतो ग्रास सोडूंक अवकाश लाभो. तुझी दया ह्या जाग्याचेर आसूं सर्व अवघडांतले आणि विघ्नांतले तू तांकां निवार. ह्या आमी मागता जेजूच्या नावी आमेन. This is the promise of love. There shall be seasons with blessing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessings we need. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्व या जाग्याचेर या जाग्याच्या मालकाचेर आणि हांगासर जमलेल्या सुमेस्ताचेर आणि प्रत्येक तरान या जाग्याक येवन मनोरंजन घेवच्या सुमेस्ताचेर तुझ्या आशीर्वाद आणि बरमण मागता. आमेन. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नावे आमेन. कॉंग्रॅच्युलेशन्स. भोवमागाच्या पदराबानं हाजर आशिल्ल्या सान्यानं ग्रामपंचायत सदस्यानं तशेंच आदल्या ग्रामपंचायत मेंबरानं आमच्या कॅन्यू फुटाडोच्या कुटुंबदारानं वाड्याच्या सान्यानं आणि तशेंच हितैशीनं एक बरें काम जालां. पहिल्या सुवातेर तुमच्या सर्वांच्या तर्फेन
कॅन्युटाक आनी ताज्या कुटुंबादारांक सोर बरें मागता आनी कॉंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा. काम येदोळ सुबांजलांत वाचल्या बरी दिल्लें देणें आमी कशें डबल करता म्हणून कॅन्युटान ताका निजायकी बरें काम आसलें. तें काम आसल्यार गांवांत जागो आसा, सोबीत एक करावळी आसा. त्या करावळी डेव्हलप केली जाल्यार आपणाकय बरें, आपल्या कुटुंबादारांकय बरें, गांवांकय बरें एक नांव येता म्हणलें मोतीन दवरून जाता तितल्या सोबायेन हें पेस्विको क्लब, बोट क्लब म्हणटा आतांनी आसा केला, सोबीत केला. सुवर्ण म्हणचे सवलत मेळा सारके जायतले टॉयलेट्स दवरल्यात, भितर पळयलें वॉशरूम आसा, उदकाची फेसिलिटी दवरल्या, जायतले बोट्स आसात, जायतले आमचे जॅकेट्स, लायफ जॅकेट्स दवरल्यात आनी ताका संबंदीत संगती ताणें आसा केल्यात. उडास दवरून सर्वांचो जीव प्रमुख आनी तशेंच सर्वांनी जाता तितले संतोष भरीत आसा जे हांगा आयिल्ल्यांनी ह्या जाग्यार आयिल्ल्यांनी जाता तितल्या बऱ्या रितीर संतोष भरीत मनोरंजीत जावन फाटीं वचचे म्हणल्यार उद्देश ताजो. हांगा तावन आमच्या बस स्टँडाक कांय चड पयस ना, केवल 1.5 किलोमिटर आसचें. त्या 1.5 किलोमिटरान ती जायतले पार्किंग वेवस्था हांगा फाटल्यान ताणें आसा केल्या. सो रितीन बरें केलां आसतना आमकांय आमची ड्युटी आसा एकामेकाक सांगून हो जागो हांगासर आसा म्हणून सांगून त्या जाग्याची सोबाय आनी की दुरती करची आनी तें आमी खंडीत करतले. कित्याक म्हळ्यार कार्यक्रमां बूक आनी की डबल जावन दीत म्हणून मागता, जावन दीत आनी ह्या जाग्याक, ह्या फुटाडो आयलँडाक जाता तितलें बरें नांव येवन दी. कॅन्युटान हातीन घेतिल्लें काम सो रितीन बरें जावन दी. देव ताका आशिर्वाद दिवन दी म्हणून मागून म्हजी 2 उतरां संपयता. हांगासर जमा जाल्ल्या समेस्तांचो प्रणाम. प्रत्येक तरान कॅन्युट फुटाडो तुवें एक बरें डेअरिंग स्टेप तुवें हांगासर घेतलां आनी खंडीत जावन हो तुजो वावर आनी जे मेट तुवें घेतला देवाच्या बसांत आनी येदोळूच भरला मागण्या विधी आनी चलयल्या. पवित्र पुस्तकान एक उतार आसा, तें म्हणटा जर तर आपलें घर बांदतना देवाचो उडास काडिना तर त्याच्या बांदपाचें कामत एक निर्फळ जावन वता खंय. तरी आमी एक बऱ्या मनोभावान ह्या जाग्याचें उक्तावण मागण्या विधी द्वारे आमी प्रारंभ केला आनी प्रत्येक तरान देवाचे आशिर्वादा तुज्या वावराचेर आनी प्रत्येक तरान मुख्य दिसांनी हांगासर हजारांनी लोक येवन ह्या जाग्याचें मनोरंजन घेतात. प्रत्येक तरान तांचे पासून ते आमी मागलां, कित्याक हांगासर आयिल्ल्या समेस्तांची एक बरें मनोरंजीत जावचें एक आनी दुसरें शाबीत सुरक्षीत येवन उडासा बरीत घडयो आपणावन फाटीं वचचें म्हणजे ती मालकाची अपेक्षा आनी हांगासर जाल्ल्या आमी समेस्तांची अपेक्षा. तरी प्रत्येक तरान ह्या मालकाक, ताच्या कुटुंबाच्या सगळ्यांक आनी हांगासर वावर करतल्या समेस्तांक हांव बरें मागता. देवाचे विस्तार आशिर्वाद ह्या जागेचेर सदांच आसूं आनी मुख्य दिसांनी ह्या जागो आनीकी अभिवृद्धी जावन जायत्यांक मनोरंजन दिवंक फावो जावं दी म्हणून म्हजी मागणी. देव बरें करूं. थँक्यू. भोव अपूर्बायेन ह्या रिसॉर्टाच्या मालकाक तशेंच कुटुंबादारांक बरें मागिल्ल्या आमच्या मेल्वीन फेरावो पाद्रेबांक तुमकां कुटुंबा तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा. Look behind